भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देण म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतर आमकां जण एकल्याक म्हणटा की ताका उलो मारतल्यांक तेणें केन्ना तरी सोडला. सिराक चॅप्टर 2 वर्स 10 ताका उलो मारतल्यांक ताणें केन्ना तरी तांकां सोडला की. आज ह्या बुधवाराच्या दिसा सकाळीच्या वेळार आमी ताका उलो मारते आसा. साम 130 वर्स 1 and 2 म्हणटा की गुंडायत हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता आनी प्रत्येक तरान सोम्या आयक म्हजो ताळो. म्हज्या विरोणाच्या ताळ्याक तुझे कान चीन दिव. आज गुंडायत हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. सिराकाच्या पुस्तकांत दुसऱ्यान 10वी ओळी म्हणटा की ताका उलो मारतल्यांक ताणें केन्ना तरी सोडला की. आज आमी केदाळा त्या सोम्याक उलो मारला ताणें आमकां केदीं सोडूंक ना आनी सांडूंक ना. कित्याक तो विस्वासी आनी विस्वासी. ह्या सकाळीच्या वेळार त्या सोम्याक आज आमी अर्घा दिवया. ताचेर पातये लाग ताणें केदींच आमकां सांडूंक ना. ह्या बुधवाराच्या सकाळीच्या वेळार आमी सोम्याक उलो मारया. गुंडायत हांव ताका आमी उलो मारया. आमचे सगळे हारबार आमचो हुस्को त्या सोम्याच्या हातांत समर्पीत करया. आयचो दीस चलो न्हवरूक आमकां कश्ट मारते आसा. आयचो दीस आमकां पाशार करूंक आमकां कश्ट मारते आसा. आयच्या दिसा जायती समस्या आमच्या मुखल्यान आसात. आज तोच जेजू आमच्या मुखल्यान वेतलो आनी सगळे समस्यो तो तुटयतलो. मात्र न्हय आमकां जणेकलां सुरक्षीत वाट तो आमकां तयार करतलो. एक घडीभर आमच्या दोळ्या धांपया. आमचो हात जाता जाल्यार आमच्या काळजां दवरया. सकाळचो वेळ आमचे जिवीत त्या जेजूक आमी समर्पीत करया. ताच्या मोगा लागीं आमी एक जावन रावया आनी म्हणया मोगळा जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार हांव तुका अर्घ दिता. हांव तुका वाखणटा. हांव तुका स्तुती करता. जेजू तुझ्या भोवभाग्यवंत अमोलीक रक्ताचे संरक्षण ह्या सकाळीच्या वेळार म्हजेर म्हज्या भुरग्या बाळांचेर कुटुंबाच्या सर सन्यांचेर हांवें रावच्या घराब्याचेर आमच्या आस्त बदकाचेर
आम्ही बदकाचेर हातागालच्या कामाचेर आम्ही हातागालच्या तुझ्या कामाचेर रक्ताचे संरक्षण आम्ही मागून घेता तुझ्या रक्ताचे संरक्षण आम्ही मागून सोम्या घेता. जेजू सोम्या जेजू, सगळ्या वाईटातावन सगळ्या वाईटातावन, विघ्नातावन विघ्नातावन, ख्यास्तीतावन ख्यास्तीतावन, खरगातावन खरगातावन, अनवारातावन अनवारातावन आमकां राखणे सांबाळ आमकां राखणे तुझ्या सांबाळ. पवित्रात्म्यान तुझ्या पवित्रात्म्यान आमकां बर तू आमकां बर. आमेन आमेन. सकाळी चवथा देवा अर्घ दिवन ह्या गायनात आमी भाग घेवया ताका आमी स्तुती करया कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जीवन मोजे दुनिया जावे स्तुती गायन जावे स्तुती गायन कर म्हाका सुम्या तुझे शांती कर साधन म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जीवन मोजे दुनिया जावे स्तुती गायन जावे स्तुती गायन द्वेष मोसोर आसा द्वेष मोसोर आसा थंय मोगा संदेश हाडूंक तूं केलेल्या खावे बुकसाणे मोगान देव दुबाव आसा थंय भावा जीव दवरूंक आयल्या सोम्या उपकारे समागो कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन नंदन कर जेजू बेसमानी जीवन मोजे दुनिया आशीर्वाद आमची जिवितांनी सकाळीच्या वेळार तुझ्या कृपेन आमकां भर म्हणून तुझ्या लागीं मागता तुझ्या अमोलीक रक्तान आमकां जण एकलांनी तळमळ जेजू शांती साधन जीवन मोजे दुनिया जावे स्तुती गायन ह्या दिसा सुम्याक आज आमी अर्घा दिवया म्हज्या मगजच्यान हांगाशी एक टेस्टमनी आयकवया ताका आमी होगोसया ताका आमी स्तुती करया प्रेज द लॉर्ड. हांव निकिता डिसोजा. हांव म्हज्या भावाची साक्ष दिवंक आशिता. म्हजो भाव झेवियर डिसोजा. ताका 8 म्हयन्यांतान पोटाक मस्त दूख आसली. आस्पत्रेन गेल्ले तेन्ना ताका किडनी स्टोन आनी किडनी इन्फेक्शन जालां म्हूण सांगलें. तो टॅबलेट काडून घेवन आसलो. तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें. तेन्ना कीर्तन 71:5 देवाचें उतर दिलें. आमी ती सदां रिपीट करनासलीं. आतां तो बरो आसा. ताका पोटा दूख ना. पयलो काम करचे वेळार ताका पोटाक मस्त दूख आसताली. तरी आसतना तो एक उतर बी घरा सांगनासलो. कितले आस्पत्रेन गेल्यार बी आराम जायना आसलें. स्टाफ लोक ताका त्रास दिवनासलीं. तरी तो कोणाक कांय सांगनासलो. नोव्हेंबराच्या 2 तारखेर ताका दूख खूब जावन तो आस्पत्रेंत गेलो. तेन्ना ताका कामाच्या एका स्टाफान कॉल केलो. ताणें कितें उलयलें कितें सांगलें कांय खबर ना. पूण तो इतलो बेजारलो की म्हज्या डॅडी कडेन येवन सांगूंक लागलो आपूण रिजायन दिता म्हूण. नोव्हेंबराच्या 8 तारखेर ताणें रिजायन दिलें. आनी तशेंच नोव्हेंबराच्या 13 तारखेर ताका देवान नवें काम फावो केलें. देखून म्हज्या भावाक बरी भलायकी आनी बरें काम फावो केल्ल्याक धन्य देवाक अर्गां दिता. आनी ब्रदर प्रकाशान ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस. लव यू जिजस. ह्या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मगजच्यान हांगा 5 भासवणी आसा. निर्गमनांत 23वी 22-25 वळी, जोशुआ प्रवादी पुस्तकांत जोशुआंत 1-9 वळी, इसाया प्रवादी पुस्तकांत 22:40-1 वळी 13, इसाया 40-3 वळी 2, इसाया 22:60 वळी 20. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान दया करून आमी हांगा असले प्रॉमिस उडा सारया आनी जेजूक अर्घ दिता आसतना ही सकाळीच्या वेळार ही भासवणी आमी वाचया कित्याक ताचें उतार मात्र आज आमकां वाट दाखोवंक शकता. ताच्या उतरांत सकत आसा. ताचे उतारच आमच्या मुखलान वेतले आनी सगळे दोंगर समतोल करतले. सांगात म्हणया एक्सोडस चॅप्टर 23:25. तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची आनी हांव तुमकां खणाचेर उदकाचेर म्हजो आशीर्वाद घालतलो आनी पिड्या शिडात तुमचें काम पयस करतलो. जोशुआ चॅप्टर 1:9.
हांवें तुका फरमायला न्ही दृढ आनी थीर राव भियेनाका आनी धैर्य सांडिनाका कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुजे सवे आसतलो आयसाया चॅप्टर 41 वर्स 13 कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव हांव तुजो उजवो हात धरता हांव तुका सांगता भियेनाका हांव तुका आदार दितलो आयसाया चॅप्टर 43 वर्स 2 तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवे आसतलो न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो ना उज्यांतल्यान तूं सरशी जाल्यार तूं लासून बेसोनाय उज्याच्यो जिबो तुजे भस्म करच्यो ना आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 20 ह्या फुडां तुजो सूर्य अस्तमचो ना वा तुजो चंद्र नाचमचो ना कित्याक सर्वेस्पर तुजो सासणीक उजवाड जातलो आनी तुज्या रुदानाचे दीस सोंपतले हांगाची एक टेस्टिमनी आयकुया आनी त्या जेजूक आज आमी अर्घ दिवया. I am residing in Dubai and would like to give the testimony of my mother. During the first 2 weeks of December, I was in India with family on a short vacation. One day, early in the morning, my mother got up and rushed to the washroom as she was feeling nauseous. On the way to the washroom, she fainted and fell unconscious. She was not responding and we were in panic. I started loudly calling out the name of Jesus and started saying Psalm 91. In few moments, my mother came to conscience. But she started vomiting. She had no strength and she was not aware of what was happening to her. It was a very difficult time. I continuously repeated Wisdom of Solomon, chapter 16, verse 12. She was getting little by little better and we needed an ambulance. We started contacting but we were not able to get the ambulance. We were worried. Miraculously, one of my cousins was in the hospital area and he came home along with the ambulance and my mother was taken to the hospital. An MRI was done on her and many tests were done and all of the reports were normal. She was in the hospital for 2 days. She was given good treatment. She recovered completely. She regained her strength and she has come home healthy. Every day my mother used to unfailingly attend the YouTube prayers conducted by Brother Prakash and his team. And from the hospital, when she spoke to me on the phone, the first thing she said was, "It is God who saved her." She never thought that she would survive. It was indeed a miracle done by Jesus. He gave us our mother back. He saved her life. Praise you, Lord. Thank you, Lord. I adore you, Lord. पळया म्हज्या मगाच्यान एक घडीभर मोठव्यास नियाळाक ह्या सकाळीच्या वेळा म्हज्या मगाच्यान सकाळीच्या वेळा सगळे आमी देवाचे उतार वाचला तेच उतार आयच्या दिसा तुमकां वाट दाखोवन दी आनी तुमच्या गरजेच्या वेळा तुमच्या कश्टाच्या वेळा अकंतच्या वेळा ते उतार तुमी वाचता आसतना तुमच्या काळजात धैर्य मेळटलें आनी सगळ्या इरायतान तुमकां सुटका मेळटलें. आज पळया सिराक चॅप्टर 2 वर्स 10 अपूर्बायन आमी पळया घडी बरं. आदल्या पिळग्यांचेर नदर घाला. आदल्या पिळगेचेर नदर घाला. आदल्या पिळगेचेर तुम्ही नदर घाला. सांता भक्त जिविताचेर नदर घाला. पळया कितले कष्ट जे जिवितान भोगला ताणी. आनी पळया सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो कोण तरी निराश जाला. कोण तरी निराश जाला की पळया म्हणजे सगळ्या सांता भक्ताची जिवीत पळया त्या देवाची त्यांनी पातयल्ली त्या समय जेजूचे ते नदर लायली ती केदीस निराश जावनात मात्र न्हय हे बागेवन पडे जिवीत आनी सुम्या खातीर जिवचे जिवीत कस सुनी त्या सुम्याच्या मोगान भरचे जिवीत तांकां फावो केले. आज देवान तांकां उंच उबारले. पळया तिरासणेन ताका भिवन चलतल्यांक तिरासणेन ताका भिवन चलतल्यांक ताणें केदना तरी सांडलागी केदना तरी सांडलागी तिरासणेन म्हज्या मोगाच्यान जावं फॉर आमच्या जिवितांत कश्टा वयर कश्ट येता
उसांबळ जाता. आमचें नांव कोणी पाड करतात, आमकां हर एक दिसाची काणयो जावन आसा ती, आमकां कोणी सकयल घालतात, आमकां आड पांय दितात, आमच्या जिवितान विंगड कश्ट हाण घालतात, आमी सकयल पडचे म्हूण राखून रावतात. ही सदांची गडिता. म्हज्या मोगाचे न्हू, हांगा देवाचें उतर म्हणटा ताचेर तूं पातयेवन राव. ज्या देळा ताचेर पातयेवन रावताय, कोणी तुका आडपांय दिवं दी, कोणी तुजें नांव पाड करूं दी, कोणी तुजे विशयन म्हणून दी, तुका फरक पडना. कित्याक तुजी नदर त्या देवाचेर आसा, तुजे कान ताच्या उतराचेर आसात, तुजी जीब ताची स्तुती गायते आसा. त्या खातीर तुका खंयचीच सकत लागना. कित्याक त्या दाळा तो देव जकार्या चॅप्टर 2:9 म्हणटा की हांव जातलो तुमच्या भोंवतणी एक उज्याचो पागोर उलयता तो सर्वेस्पर. परतून म्हणटा हांव जातलो तुमच्या भोंवतणी एक उज्याचो पागोर उलयता तो सर्वेस्पर आनी ताची महिमा तुमच्या मोदें. ताची महिमेवून देवच तुमच्या सांगात आसा. ताची महिमा म्हणल्यार तुम्ही बऱ्या रितीन जकार्या 2:9 वाचा पळया. देवच म्हणटा. म्हज्या मोगाचे आमी कितले कश्ट कावजेता, आमी भावार्थ दंडळटा ना. म्हज्या मोगाचे न्हू, देवाचे उतराचेर आज भावार्थ दवरया. पळया हांगा एक बापूरबाईची टेस्टमनी आसा पळया. ही भयण किडनी गुळितावन तिणें बापूरबाईने टेस्टमनी दिला. पळया तिचे जिवीत म्हणटा की एका म्हयन्यान डॉक्टरान गुण जाता म्हणले पिडा 11 दिसा भितर कंप्लिटली पूर्ण गुण जाली. कारण तिणें देवाचे उतार वाचूंक सुरू केले. हांगा कोणेय तिच्या तकल्यार हात दवरूंक ना. इवन हांवें वचून हात दवरूंक कोणेय ना. आमी जनरली मागता म्हणल्यार आमी मागला, विनंती करपा पॅटिशन दिला तितलेंच. जाल्यार वर्ते काम खंय जालें पळया. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी कोणी हांगा शाश्वत न्हय, जाल्यार एक शाश्वत आसा की म्हज्या मोगाचे न्हू हे उतार. हालेलुया. उतार सदांच आमच्या सांगात आसा. ते उतार सदांच आमच्या मोदें आसा. ह्या भयणीन साम 121 कंटिन्यू वाचूंक सुरू केलें म्हणटा. थंय म्हणटा की आज खंय तावन येता म्हाका आदार. डॉक्टरान 1 म्हयनो जाय म्हणला. सुम्या आज डॉक्टराचो आदार म्हाका नाका, म्हाका तुजो आदार जायचे. तुजे उतार हांव वाचता, तुजे उतार रिपीट करता. तुज्या उतरान जिवीत आसा, जिवीत मेळ्ळा. म्हज्या मोगाचे न्हू, जायते पुटी आज दिर्वे आमच्या मुखार आसा. आज दिर्वे सोदून आमी वेचे नाका. दिर्वे आमच्याच मुखार आसा. हे दिर्वे वाचूंक सुरू करया. मोतीक साम कितली भाव भयणी दनपारां 3 वरां बायबल घेवन तुमी देवाचे उतर रिपीट करतात. कितली टेस्टमनी आमच्या मदें आसा. आज देवाचे उतारच तुमकां, आज तुमी त्या देवाचे उतरां साक्षीदार जावन आसात. कित्याक सगळ्यान देवाचे उतार आमी वाचूंकूच जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू, हे साम 121 ह्या भयणीक निरंतरी वाचलें. आज सुम्या म्हाका डॉक्टरान 1 म्हयनो म्हणला आदार ना म्हाका, तुजे थावन मात्र म्हाका आदार जावन आसा. तुवेंच म्हाका बरें करूंक जाय. पळया म्हज्या मोगाचे टेस्टमनी आयकया. प्रेज द लॉर्ड. हांव किन्नी गुळितावन म्हजें टेस्टमनी दिवंक आशेतां. जानेवारीच्या 19 तारखेर दनपारां हांव जेवतना म्हाका जेवंक जावना. तोंडांतलें शीत सकयल पडलें आनी एकच पोटी तोंड वांकडें जालें. म्हाका मस्त भें दिसलें. हांवें बायबल उक्तकन वाचूंक सुरू केलें आनी म्हाका त्या टायमार इल्लेशें धैर्य मेळ्ळें. पूण म्हाका खावंक पियोंक तोंडांत कांय दवरूंक जायनातलें आनी मस्त कश्ट जाताले. त्याच सांजेर डॉक्टरा कडेन गेल्ल्या वेळार ताणें म्हाका टेस्ट केलें आनी CT स्कॅन करूंक सांगलें. CT स्कॅन करच्या पयलें हांवें विनवणेचें मागणें केलें आनी म्हजो स्कॅन रिपोर्ट क्लियर येवं दी म्हणून चॅट केलें. तशेंच साम 121 स्कॅन करतना मोतीन तत्त म्हणूंक सुरू केलें. रिपोर्ट क्लियर आयलो. इल्लेशे शिरांचे प्रॉब्लेम आसा, 1 म्हयन्यान समज जाता म्हणून म्हाका डॉक्टरान टॅबलेट दिले. घरा फाटी येवन हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हजे खातीर मागोवंक कॉल केलें. ताणें म्हाका धैर्य दिलें आनी सांजेचें 7 तावन 8 वरां मुशेर 1 घंटेच्या विनवणेच्या मागण्यान भाग घेवंक सांगलें आनी खंडीत बरी जातली हांव तुजे खातीर मागता म्हूण धैर्य दिलें. हांवें साम 121, जेरेमाया 17:4, किर्तन 34:4 रिपीट करूंक सुरू केलें. 1 म्हयन्यान बरें जावचें म्हूण डॉक्टरान म्हाका सांगिल्लें. हांव खाली 11 दिसांनी म्हजी पिडा गूण जाली. इतलो व्हडलो उपकार आनी इतलें व्हडलें अजब केल्ल्या सरेस्परा म्हज्या देवाक
हांव काळजांत हांव नर्गां दितां. तशेंच म्हजे खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश तशेंच ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या मिसावान सरस्पर देव तांकां जैत तशेंच बरी भलायकी मागता. थँक्यू जेजस, प्रेज यू जेजस, लव यू जेजस, हालेलुया हालेलुया. त्या खातीर पळय बापुरवेची टेस्टमेंट तुमी आयकल्यात. हांगा देवाचें उतर म्हणटा ताका उलो मारतल्यांक ताणें केन्ना तरी सोडला की. ह्या भयणीन देवाक उलो मारले, ताची उतराद्वारी उलो मारले देवाक, उलो मारले देवान तिका सोडले की ना. हांगा पळय देवाचें उतर पळय हांगा म्हणटा की ताच्या भुरग्यांक तो केदींच सोडचो ना. हांगा म्हणटा की देवाचें उतर ताका उलो मारतल्यांक ताणें केन्ना तरी सोडला की. जेन्ना डॉक्टरान 1 म्हयनो म्हणलें 11 दिसां भितर कंप्लिटली ही भयण बऱ्यापण जोडून घेतली. तोच जेजू आज आमच्या मदें आसा. तोच जेजू आज आमकां राखता. तोच जेजू आयचो दीस आमचो चलोवन व्हरता. परतून पळय साम चॅप्टर 145 वर्स 18 एगडी पळय. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक उलो मारतल्या समेस्तांक काळजांत हांव ताका उलो मारतल्या. पळय काळजांत हांव ताका उलो मारतल्यांक, काळजांत हांव ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. काळजांत हांव ह्या पयलीं काळजांत हांव देवाक उलो मारले. आमी हर एकल्यानी मागोवंक शिकोवंक जाय. देवाच्या उतराचे देवाच्या उतराच्या पूर्ण रितीन पातयेवन मागोवंक जाय. कित्याक देवान केला ते केलास आनी तो करतलोच. त्या खातीर म्हज्या मगचे न्हू ताचेर पावर्त दवरलो तो केदींच दंड उरचो ना. ह्या बुधवाराच्या दिसा आमी ताचेर पावर्त दवरया. कित्याक म्हणटा की आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक काळजांत हांव ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. पळया एकडीभर निर्गमनांत 30 आनी 3 आविस्पर वळी 12-17 एक्सोडस चॅप्टर 33 वर्स 12 to 17 एगडी पळय. मोइजेच्या जिवितांत मोइजे देवा लागीं मागता. पळया मोइजेन सर्वेस्पराक म्हळें तूंच म्हाका सांगताय ह्या लोकां फुडें आपोवन व्हर. पूण म्हजे सांगता तूं कोणाक धाडटलोय म्हूण तुवें म्हाका सांगूंक ना. तरी तुवें सांगलाय हांव तुका नांवान वळखता म्हणून. आनी म्हजी कृपा तुका लाभल्या म्हणून वर्स 13 तुजी कृपा म्हाका लाभला जाल्यार तुजो वाटो म्हाका शिकय तेन्ना हांव तुका वळखतलो आनी तुजी कृपा लाभलेलो जावन आसतलो. हो लोक तुजीच परजा म्हण उगडास दवर. वर्स 14 सर्वेस्परान ताका जाप दिली हांवूच तुज्या सांगाता वेतलो आनी तुका विशेव दितलो. देव म्हणटा की मोइजे भिये नाका, हांवच तुज्या सांगाता येतलो. ह्या बुधवाराच्या दिसा देवच तुमच्या सांगाता येतलो. म्हज्या मोगाचे न्हू सर्ग आनी संवसार रचलो देव तुमच्या सांगाता येता जाल्यार खंयच्या वस्तूक तुमी कावजोवंक जाय. रिणाक गी, कश्टाक गी, पितीसपणाक गी, अडकळे गी, उण्यापणाक गी नाही. म्हज्या मोगाचे देवच मोइजे म्हणटा हांवच तुज्या सांगाता येतलो. पळया वर्स 14 म्हणटा की सर्वेस्परान ताका जाप दिली हांवूच तुज्या सांगाता वेतलो आनी तुका विशेव दितलो. वर्स 15 मोइजेन म्हणलें तूं आमच्या सांगाता येया नासतना रावशी जाल्यार इस्वास सोडून आमी वचूंक रावची ना, वेचीच ना. पळया मोइजे हट करता. जर तूं आमच्या सांगाता येना जाल्यार इस्वास सोडून आमी वेचीत ना. ल्हान भुरगीं म्हणटात न्ही की चॉकलेट दिल्या शिवाय हांव वेचीत ना, या बरो चिंत ना. तशेंच हांगा मोइजे म्हणटा पळय आपुरबायन देवाले कशें भासाभास करता. वर्स 16 तूं आमच्या सांगाता येया नासतना रावशी जाल्यार म्हाका आनी तुज्या लोकांक तुजी कृपा लाभला म्हण कशें कळीस जावचें. तूं आमच्या बरोबर आसल्यार आमी हांव आनी तुजी परजा संवसाराच्या सर लोकांतावन वेगळी म्हण कळटले. वर्स 17 सर्वेस्परान मोइजेक म्हणलें परतून देव उलयता पळया जे कितें तुवें विचारलाय ते हांव करतलो. ते हांव करतलो. आपुरबायचो देव आमचो त्या खातीर देव मोगाळ म्हज्या मोगाचे न्हू देवाच्या मोगाची सकत एवरी डे आमी अनुभव करूंक जाय. आमी स्त्रीप कोडू चिंतना संवसाराची गजाल्यो पोकळ्या गजाल्या कान दिवचे नाका जाल्ल्या विशयांत आमी मेटार जावचे. पळय देव मोइजेन कितें आपुरबायने भुरग्यां बरी एका फ्रेंडा बरी उलयला. ते देवाचे उतर म्हणटा की मोइजे लेगीत देवीक इश्टा भशेन उलयतालो म्हणटा. हांगा पळय म्हज्या मोगाचे न्हू देव मोइजेन कितें आपुरबायन उलयता. त्या खातीर तुमी हर एक दिसा दनपाराचे मग सोम्या हांव सदां 3 ते 4 हांव तुजे मुखामोळ पळोवन रावता. जेन्ना मनुष्य
तूं म्हज्या घरा येते त्या दळा पर्यंत. हालेलुया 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 हालेलुया. आता 40 दीस आमच्या लंतान रिट्रीट चालू आसा. विश्वासान मागया मागया म्हज्या मगाच्या न्हू. त्या खातीर मोयशे पळया देवा लागीं बसाबस करी लागलो आनी देवी मोयशे लागीं म्हणटा गी पळय हांगा म्हणटा गी जें कितें तुवें विचारलें तें हांव करतलोच तें हांव करतलोच केल्ल्या शिवाय रावचें तसलो देवच न्हय. हालेलुया हालेलुया. मगाच्या न्हू ह्या बुधवाराच्या दिसा तुमची जणेकलें जिवीत आशिर्वादीत जावं दी. तुमचें जिवीत नंदन जावं दी. तुमच्या तकलेन जावं जाता तितली राटावळ्यो आसात, टेन्शन आसा, इरार आसा, बेजार आसा, तसो देव संपूर्णतेन सकाळी तावन पयस करूं दी. एक घडीभर आमच्या दोळे धांपया. मोगाळा जेजू तुका आमी अर्घ दिता आसतना ह्या सकाळच्या वेळार जेजू आमचें जिवीत तुज्या मुखार उबारता. जायते आमच्या तकलेंत राटावळे आसा सोम्या. आमी खंतीन आसा सोम्या. भुरग्यांची एग्जामां भुरगीं शिकोवंक ना सोम्या. ती कावचेनात भिरांतीन आसा जेजू. तुज्या आत्म्यान तांकां बर तुवें सुम्या आमच्या भुरग्यां सांगात रावोंक जाय. आज माग्या विशेश रितीन मोगाळा जेजू आज कितल्या लोकांची फ्लायटाची तिकेट आसा भायल्या गांव तूं भायर सरलात. आज कोणाची लास्ट डेट विजाची सोम्या तुवें आमच्या सांगात रावचें. आज माग्या कोणाचें ऑपरेशन आसा दुनिया ल्हान भुरग्यांचें तशेंच कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणाचें ब्लड टेस्ट आसा, कोणाची रिपोर्ट येवचेर आसा, टेन्शनान आसा जेजू. जेजू कितल्या लोकांच्या ऑपरेशनाचे दीस आसा जेजू तुवें त्या सुवातेर रावचें आनी तुजी कृपा आमकां लाभोवंक जाय जेजू. कित्याक आमी तुजेर नदर लायला. कोणाचें फंक्शन आसा जेजू आज कोण पयल्या फावटी कामाक वेतात ह्या जणेकल्या बाबण्याचेर तुजी कृपा देवय. भायर भितर वेता आसतना तूं जणेकल्या पळयणाऱ्याक राख आनी सांबाळ म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू आज कटकेरे रितीर आसा. सांजेर 3:30 थावन 7 वरां पर्यंत अर्घा वखणी तशेंच मागणें आनी पवित्र सक्रामेंताचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान आसतलें. त्या खातीर म्हज्या जाता तितली भाव भयणी तुमकां मौन आसली इवन त्या सुवातेर येवंक आसा. जाता तितली भाव भयणी येया. एकामेका लिंक शेअर करा. एकामेका सांगाता मेळून आमी ह्या सांजेर आयचे सांजेर मागया आनी तुमी विशेश रितीन म्हज्या खातीर मागूंक जाय. निरंतरी आमी मागतले जाणेकला आशिर्वादचो दीस तुमचो फावूस जावं दी आनी तोच जेजू तुमच्या सांगात येतलो. परत 4 टेस्टिमनीज आयकुया ते जेजूक आमी अर्घ दिवया. I would like to give testimony regarding my daughter and myself. I had sent a prayer request to Divine Mercy Konkani group regarding my daughter's medical school interview. And I was repeating the word of God, Psalm 34:22, which they gave me. She got a selection in a prestigious medical school. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Secondly, I used to get palpitations. I used to repeat the word of God, Sirach 38:9 and Psalm 121:7. All my cardiac test reports came normal. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. My name is Sylvester De Silva. I am from Karwar. I want to give testimony regarding my job. I worked in UAE from 2017 to 2019. Then after the contract was over, I came to try on cruise line. All the processing was done, but after some months of processing, due to Corona, things messed up and I did not get an opportunity for job. Then my mom said me about Brother Prakash and I started to pray at 3 o'clock prayer. Attended youth adoration every morning. Even sent petition in August. And brother gave me the words Jeremiah 32 chapter verse 17. I kept on repeating the words. Then in September I was told from the office that I have joining on October 7th and now I started working on cruise. I praise and thank you Lord with all my heart, and even I thank Brother Prakash and his team for praying for me. Praise the Lord. Hallelujah. म्हजें नांव प्रणिता. हांव कोडयाल टावन. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशिता. म्हजें काजार जावन 2 वर्सां 8 म्हणसर म्हाका भुरगीं नासलीं. भुरग्याचे देणे फोव जावन नासले. म्हज्या उपरांत काजार जाल्या म्हज्या दोगा देरांक तशेंच म्हज्या एकटो काजार जाल्ले म्हज्या न्हवऱ्याचे व्हड भाव तांकां सगळ्यांक भुरगीं जाल्लीं. अशें म्हाका मस्त बेजार जाल्लें की म्हाका आनी भुरग्याचे देणे फावो जावना म्हूण.
पूण म्हज्या न्हवऱ्याची घरची म्हाका एक तरी करून पळयतली ताका आनी भुरगीं जायनात अशें पुरो म्हणटली सगळे कडेन सांगून येयल्ली आनी ताका खंडीत भुरगीं जायनात ताका काय लेगीत प्रॉब्लम आसा अशें म्हणून. पूण हांव डॉक्टरा लागीं परत गेल्लें डॉक्टरान सांगलें कांयच प्रॉब्लम ना तुका खंडीत तुका भुरगीं जातात खंयचेच प्रॉब्लम ना सांगून. देवा कडेन मात्र हांवें बरो वचूं सांडून येतलो. देवा कडेन हांव सदां न्हीद मागतली की म्हाका एक भुरग्याचें देणें फावो कर, म्हाका आवय म्हूण लेखूंक फावो कर, आवय म्हूण म्हाका एक आवयपणाचें देणें म्हाका दी म्हूण हांव सदांच मागतली. सक्रामेता मुखार दुकां घडोवन मागतली. देवाचे हे उतार म्हाका प्रेरण जाले. सर मनशाचे किसड हांव तुजो आशिर्वाद घालतलो. ह्या फुडें तुमचे मदें कोणूच दादलो वा स्त्री भुरग्यां विणे आसतिनात. तुमची खंयचीच मनजात वांज आसचिना. वांज स्त्रीक भुरग्या बाळाचें देणें दिवन तिच्या घरांत तिका संतोशान जियोंक फावो केलें. हे उतार हांव सदां न्हीद रिपीट करनासलें. हे उतरा द्वारे म्हाका प्रेरण जालें सदां न्हीद. आनी हे उतार म्हणून 2 म्हयने जायतर हांव टेस्ट करतना म्हजे रिपोर्ट पॉझिटीव जाल्ले. हे म्हजी न्हीद साक्ष आनी हांव ह्या सांगूंक आशेता की कोणाक सकट भुरग्यांचें देणें ना खंडीत हे उतार सदां न्हीद म्हणा. न्हिदोंक वेच्या पयलीं हे उतार म्हणून 3 नामान बरी आमच्या बापा बेटया खंडीत तुमकां भुरग्याचें देणें फावो जातलें. काळजांतावन हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. अर्गां जेजू होगलाप जेजू महिमा जेजू. हांव मोगार नाडतावन देवाक हांव अर्गां आनी होगलाप दितां. देवान म्हज्या दोगां पुतां थंय केल्ल्या वर्त्या अजापाची साक्ष दिवंक संतोश पावता. म्हज्या व्हडल्या पुताक हार्ट रिदम चड आशिल्ल्यान डॉक्टरान ताका MRI करूंक सांगली. MRIंत हार्टा भितर स्कार्स आनी वॉल्व डिस्प्लेसमेंट आसा देखून ICD मिशीन परमनंट घालिचें पडटा म्हणालो. तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉन्टॅक्ट केलें. ताणें म्हज्या पुताक धैर्य दिलें आनी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी सदां 3 वरांचें मागणें अटेंड करतले हांव आनी तशेंच देवाचें उतार सदां मस्त पोवटी उसारतलें हांव. डिसेंबर 6 डॉक्टरान म्हज्या पुताक टेस्टाक आपयलें आनी होल्टर मिशीन घालें. 24 hours तें काडटना रिपोर्ट नॉर्मल आयलो देखून डॉक्टरान ताका खंयचेय प्रोसिजर या सर्जरी आतां नाका म्हळें आनी वर्सां उपरांत MRI काडूंक सांगली. म्हजी दुसरी साक्ष म्हजो सेकंड पूत दुबय काम करतना हाताक स्ट्रोक आयलो. कंपनींतावन ताका हॉस्पिटलां व्हेलें आनी ट्रिटमेंट दिलें. तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉन्टॅक्ट केलें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें आमी म्हणून आशिल्ले हांव. ताचे हिसाबार टेस्ट केले 4 रिपोर्ट नॉर्मल आयल्यात. आतां तो बरो आसा आनी कामाक वेता. देवाक असाध्य जाल्लें खंयचेंच ना. देवाचेर आमचो अखंड बोवाळ अजाप करूंक शकता. देवाक जावं अर्गां होगळाप आनी महिमा. हालेलुया. आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टीम आनी सर आमच्या कुटुंबाच्यांक देव बरें करूं. आमच्या मागण्यांत सदांच आमी तुमचे खातीर मागतले हांव.